उचित वसती योजने सत्व्या घर की हस्तांतर कार्यक्रमी हंगसर संगत मेल्ले आज ये घर हम भईण सुमिता रेशमा मस्करेनस ताका फोव जता ती मानवी ह्युमेनिटी संस्थान मंजूर केला। सुमिताक चरको भुरगो आसा, 8 वर्सां ताजी प्राय 3 क्लासींत कन्नडा माध्यम इस्कुलांत तो शिकते आसा। आनी सुमिता प्रस्तुत एका मद्रीनच्या कोवेंतांत थंयसर ताका आसरो लाभला, थंयसरस तें काम करता, ताज्या पुता सांगता थंयसरस तें वस्ती करता। पूण मुखले दीस पूत वाडोवन येताना ताका एका वस्तेची गरज आसा देखून ताजी मानवी ह्युमेनिटी संस्थेक आयिल्ली। आनी ताज्या जिविता विशीं सांगचें जाल्यार ल्हानपणांत हांव कश्टी जिवितांत तें वाडिल्लें आसा, दुबळी कांयस ताणें जिवितांत देखिल्लें आसा। ताच्या आवयच्या घरा ताज्या आवय आनी ताज्या कुटुंबाकय तांचें म्हळ्यार स्वंत घर वा जागो ना, दानी मुखांत्र लाभिल्ल्या एका घरा ताजी आवय आनी ताजें कुटुंब वस्ती करन आसा। तशें म्हणटाना आमकां कळटा ताजी परिस्थिती, ताजी आर्थीक परिस्थिती बरी ना, आसरो ना, या कितेंच ताज्या लागीं आस्त बोदीक या कितेंच ना। काजार ताका जाल्लें आसा, पूण कुटुंबांत समस्या जावन आतां सिंगल पेरंट आमी म्हणटा हांव फाटल्या 7 वर्सां तावन ह्या भुरग्याक ल्हानवड ताणें केल्लें आसा, ताज्याच जोडीन ताका ताणें शिकयल्लें आसा। ताजी वैयक्तीक गजल जायते संगती आसा, ताजे कश्ट संकश्ट समस्या जायते आसात, हे व्हिडियोचेर सगळें विवरण करूंक हांव वसना, कित्याक सविस्तर तरान मनवीन ताणें तिळसल्लें आसा। पूण ताजी मनवी योग्य म्हूण आमी घेतल्या आनी हो चरको व्हड जाता वरेग, हे कुटुंब स्वावलंबी जाता वरेग हांगासर तांकां रावंक ह्युमॅनिटी संस्थान अवकाश करून दिला। सुमिताक आनी ताज्या चरक्याक आमी हांगासर सर बरें मागता आनी हांगासर तांचे घरची की आतां आमी हस्तांतर करूंक फुडें सरता। हे योजन जायत्या जाणांच्या होगळीक एक पात्र जाल्लें एक योजन जावन आसा। हांगासर आशिल्ल्या जायत्या कुटुंबांक, येदोळ स कुटुंबां आनी आतां सत्वें कुटुंब, तांची खुशी, तांचो संतोस आनी हांगासर ती एकामेकां सर जाती खातीर जी आसल्यार मोगान हांगासर जी येते आसात। हांगासर आमच्या लागीं आजी आसा, तिजेय दीस भोव खुशयेन हांगासर ती सरते आसा आनी सकळ कुटुंबाची भोव संतोशान आसात। आनी हाचें क्रेडीट वा हाका कारण जावन आसात आमचे दानी। हांगासर तांची तस्विरे आमी उडासाक दवरल्यात, हो जागो दानी जावन दी वा हांगासर व्हड मट्टार दान दिल्ल्यांची तस्वीर हांगासर आसा। तितलें मात्र न्ही, एक ल्हानशा मट्टारय हांगासर जायते जाणांनी दान दिलां, तांचोय आमी ह्या वक्ता उडास काडूंक फावो। तशेंच श्रमादानां जावन दी वस्तुदान मुखांतरी आमकां जायते जाणांनी कुमक केल्या आनी परत परत ह्या जाग्यार आमी तांचो उडास काडटा। हांगासर जे कोण वस्ती करतात तांचे लागीं थोडे भरचे बेजीक निडी म्हणटा आमी गरजेच्यो वस्तूय तांच्या लागीं आसनात। हांगासर येताना आमी देखिल्ले आसा आनी प्रमुख जावन कोणा लागीं गॅस स्टोव, गॅस सिलिंडर ना, ह्या वखदा तांकां एक गॅसाची वेवस्था जायच जाय म्हण आमी मोन करन केदाळी सांगचें आसा। एक संस्थो कित्याक ह्या सामाजीक गरज गी म्हूण आमकां कळीत आसा, गॅसाचें कनेक्शन करचें जाल्यार जायते संगती आसा, ताका थोडे रुल्स आसात, तितल्या सुला भायर थोडे भरचे मेळना। आनी ह्युमॅनिटी संस्थेचें नांवां लेखान हांगासर डिपार्टमेंटान आमकां बेगीन कितेंच चड तक्रार नासतना सकळांकी हांगासर गॅसाची वेवस्था करून दिल्ली आसा। सकळांकी हांगासर ह्युमॅनिटी संस्थे मुखांतर गॅसाची वेवस्था लाभल्या, ताजो कर्सी ह्युमॅनिटी संस्थान चुपळयला। गॅसाची वेवस्था जाल्या आनी थोड्या कुटुंबांक हांगासर खटलें आमी उदकसून दिल्लें आसा, कबाट सेकेंड हँड मेळिल्लें आमी उदकसून दिल्लें आसा, पूण आनी थोड्या कुटुंबांक खटली नांत, कबाट ना, चॅरां नांत वा मिक्सी ना वा किचन रॅक्स ना, खंयचेय वस्तू तांच्या लागीं नात, आयदनांय नात। अशें म्हणटना थोड्यांच्या घरा सडीत वस्तू आसात, उपयोगाक येनातिल्ले पूण बऱ्या कंडिशन आसचे। अशें जावन जो की आमी कोणाक एक वस्तू दान दिल्ल्या उपरांत 2 म्हयन्या भितर गी, 1 वर्सा भितर गी ती पाड जावन जो थोडे पटी नव्यो वस्तू पाड जातात ती विशयी दुसरी वेगळी, पूण दिताना बऱ्यांतले बरें कितें वस्तू तुमच्या लागीं आसात तर आनी तुमकां ह्या पडुमार नाडाच्या जाग्यार हाण दिवंक जाता तर तुमी आमकां संपर्क करी येता आनी ते वस्तू हांगा आसल्या निवासींक आमी वांटून दितल्या। आज एका दानीन हांगासर घर हातांतर कार्यक्रमाच्या लेखार आमकां 25 kg कोजो तांदूळ दान दिला। हांगासर आशिल्ल्या सर कुटुंबाक आमी तो वांटून दितल्या, तांचो आमी उपकार भोंवडता। तशेंच हाज्या फुडें सांगला हांवें मोप आसा, हर एका घराक एक एक लेखार एका दानीन आमकां दिल्लें आसा, आमी तेय तांकां आतां हातांतर करतले हांव। वेदोळू सांगलें हांगासर फ्रीज आसा, तोय दानीन आमकां दिल्लो जावन आसा। खंयसरी हांगासर लागसर कार्य जाताना जर जेवण उरलें तर तें जेवण हांगासर तुमी हाण दिवं येता आनी हांगासर आसल्या कुटुंबाच्यांक तें उपयोगाक जातलें। ताच्या सांगाता त्या फ्रिजान दवरूंक आमकां थोडे कंटेनर्स म्हळ्यार प्लास्टीक बॉक्स अशे जाय, एकेका कुटुंबाक एक 4 लेखार तरी जाय
कोणी कोणालागी आसात तर वा कोणी नोवे कंटेनर बॉक्स हाडून दिवंक आशातात तर तुम्ही आमकां संपर्क करी येता. आनी थोडे पावटी आमच्या घरांनी कांय सडीत रांदवय आसता, तांदूळ आसता, फळो वस्तू आसतात आनी लागसार तुम्ही आसात तर वा अप्रूप ह्या जाग्यार तुम्ही भेटी दिवी येता. त्यांचे एक नीब म्हूण घेवन तुमच्या घरा कितेंय वरवीं आसा जाल्यार हांगासर हाडून दिल्यार आमी ती मोगान स्विकार करतल्या. उचिता वसती येवजण लोकार्पण जालां, उद्घाटन जालां आनी हांगासर वस्ती एका फाटाफाटी एक जाते आसा. सकाळी बऱ्यान भायर दिसते आसा पूण बिल्लां आमकां ह्युमॅनिटी संस्थाक येते आसात, बिल्लां आनी की थोडीं बाकी आसात. आनी कोणी दानी आसल्यार तांकांय ह्या उचिता वसती येवजणेचो एक वांटो जावंक आनीक अवकाश आसा. हांगासर 20 कुटुंबां आसात. आमी प्रमुख बगलां मेन डोराक स्पॉन्सर विसरिल्ले, आमकां 11 जाणांनी आयदोळ स्पॉन्सर दिल्यात. आनीक कोणी दान दिवंक आशेता तर मेन डोराक 25,000 रुपये दान दिवी येता. आनी हांगासर स्लायडींग अल्युमिनियम विंडो, ताकाय 1-2 जाणांक आनीक अवकाश आसा. रुपये 20,000 देवन ताकाय दानी जावी येता. हांगासर आमी 1,00,000 वता जाकी सडीत दान कोण दिता तांची नांवां हांगासर शाश्वत दवरल्यांत. आनी हांगासर दानींची नांवां कितें आमी घाल्यांत तें पळोवन जायत्या जाणांक भोव खुशी जाल्या. म्हणल्यार तांकां कितें मान दिवंक, कितें मोग दिवंक तो ह्युमॅनिटी संस्थान भोव अपुरबायेन दिला म्हूण जायत्या जाणांनी शाबासकी विसरिल्ली आसा. हांगासर जागो आसा आनी की कोण रुपये 1,00,000 वता जाकी चड दान दिता तर ह्या सुयोजनाक ताजी गरज ही आसा आमचे लेखपाक समाप्त जावंक. तांची नांवांय हांगासर आमी कुर्सीते लावं तुमकां अवकाश आसा. हांगासर 7 कुटुंबांनी वस्ती आराम केल्या. ह्या 7 कुटुंबांनी येदोळसून 9 जाणां भुरगीं आसात, थोडीं ल्हान भुरगीं आसात. अशें म्हणटना हांगासर उन उदकाची वेवस्थेची गरजी आसा. हाचें प्रोविजन आमी येदोळसून दवरलां पूण वयर सोलर किट आमी येदोळ घालूंक ना. प्रोविजन आसा सोलर गलीचे जाल्यार उण्यार उणें 1,00,000 रुपयाचो खर्च आसा. ताज्या गेलो सडस कोणी एकलो दानी रुपये 1,00,000 दिता तर ताच्या नांवार हांगासर सोलर उदकाची वेवस्था आमी करतल्या. खर्च चड पडटा तरी रुपये 1,00,000 दान दिल्यार त्या दानीचें नांव वा कितले जाता तितले सगळे अमाउंट दिल्यारय आमी मोगान ते स्विकार करतल्या. कोणाकी खुशी आसात तर हाजो वांटो जावंक तुमी आमकां संपर्क करी येता. जायते जाण कश्टांनी संकश्टांनी ह्या समाजांत आसात. सगळ्यांक आमकां कुमो करूंक साथ दिनान तरी संस्थो खंयच्या मट्टाक पावला आमकां कितें साद आसा ती कुमोक संस्था ती कुमोक समाजाक आमी दिते आसां. आनी ह्या कुटुंबाचो संतोश पळोवन आमकांय खुशी भोगता आनी हाजें बेस हांव आमच्या हरेका दानीक अभिमानीक जरूर लाबतले. ह्या ल्हानशा कार्यक्रमाक हांगासर जो मजल्ल्या तुमकां समेस्तांक ह्युमॅनिटी संस्थेतर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या योजना विशीं वा कितेंय सर्दीत महेत तुमकां जाय तर तुमी वॉट्सॅपार आमकां संपर्क करी येता. आमचो वॉट्सॅप संख्या 9480202011.